सुप्रभात. हायच्या प्रश्नोत्तराच्या तासाक सुरू करूया. तारांकित प्रश्न क्रमांक 1. Speaker sir. Under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I seek the postponement of star LAQ number 6C tabled by Sri Antonio Fernandez, MLA, Santa Cruz constituency, for reply in the next assembly session, as the information which is compiled and submitted to the legislature is required to be corrected in the form of additional information from the respective block development officers and therefore requires some time. May I be permitted to ask star LAQ 1A? 1A. Hello. Speaker sir, reply as per computer print. Speaker sir, Honorable Minister Ron Conte, to my questions has given a very lengthy and attractive answer. But we have been hearing over the time that from Socorro to Donapal and now to Chimbal and Tuve, the projects of IT Hub is there in the offing. It's good news. Recently too, land has been acquired. I would like to ask my Honorable Minister, as the answer is given, the present status of IT Hub at Chimbal and Tuve, I would like to know that when will this IT Hub actually start and be in operations, Speaker sir? Speaker sir, म्हणजे कलिगान बाब गल्यानान सांगिल्ल्याप्रमाणे सुकूर राजीव गांधी IT हॅबिटांनी आता तुवें आनी चिंबेल म्हणून. स्पीकर सर, खंयचीय गजाल फुडें व्हरता आसतना आय थिंक वी नीड टू हॅव अ प्रॉपर पॉलिसी इन प्लेस, अ फोकस ऑफ द गव्हर्मेंट, द इंटेंट ऑफ द गव्हर्मेंट अँड वाय वी आर डुईंग अँड फॉर होम वी आर डुईंग. स्पीकर सर, हो सरकार येवच्या पयलीं फाटल्या सरकारान जवळ जवळ 2014 they took a decision to start with तुवें आनी चिंबला. Chimbel, the concept was of the IT park, and Tuve, it was of the electronic manufacturing cluster. ही सगळी आयडियाज फुडें वता आसतना जवळ जवळ 2015च्यान परत एक पॉलिसी म्हणून निर्माण करपाक प्रयत्न जालो, which remained only on the paper. वो सरकार येवन स्पीकर सर, today we are looking at employment as a focus area, a area which I think Honorable CM has put a lot of focus on, and ताज्या खातीर IT इंडस्ट्रीक ब्रेन ड्रेन जावची न्हय, एक्झिस्टींग इंडस्ट्री फुडें सर्वायव जावपाक एक्सपान्शनाक तांकां चान्स मेळचो आनी नव्या इंडस्ट्रीक बऱ्या व्हडल्या लेबलांकूय येवचो, हे कोण इंडस्ट्री फुडें कशी व्हरची तातूंत IT पार्काचो आनी इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराची संकल्पना फुडें व्हेल्ली आसा. इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर इज ऑलरेडी अंडरगॉन प्लॉट डेव्हलपमेंट. जवळ जवळ म्हाका दिसता 15 प्लॉट एडमेजरींग टोटल ऑफ 2,73,000 स्क्वेअर मिटर्स आणि MIZ area of 45 plots, जवळ जवळ 28,000 square meters has been there in the electronic manufacturing cluster. Town and country planning कडल्यान ऑलरेडी आमी पास करून घेतिल्ले आसा हे, आनी कन्वर्जनाक सद्या आसा. बजेटरी प्रोविजन आशिल्ल्या खातीर सनदा खातीर पे जाले जाल्यार वील बी हॅविंग दीस इन प्लेस. IT पार्काच्या संदर्भात स्पीकर सर, टील डेट 2,69,890 square meters only was available with us. खंयची IT पार्क समज फुडें व्हरतलो भायल्या गांवांत, समज पयले खंयच्या स्टेटान, जाल्यार जवळ जवळ 150 एकर, 200 एकर, 250 एकर अशें दिल्लें जाता. गोवा वी हॅव अ स्पेस कन्स्ट्रेंट. तातूंतल्यान काम करतले जाल्यार कमींतल्या कमी आमकां कितली एरिया मेळटा जाल्यार एक 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर तरी आसची. ताजे खातीर 2,69,000 हेल्थ एट ट्रान्सफर्ड, and with the initiative of Honorable CM and the help of Health Minister, म्हाका दिसता पयरच्या कॅबिनेटान 1,79,753 square meters additional IT transfer जाल्ली आसा. So land transfer has taken place. IT खातीर स्पीकर सर, we have made it into 3 parts. The whole IT park on a PPP model was a earlier concept which we have slightly changed. कित्याक सुरवात करता जाल्यार स्टार्टअप कित्याक काय म्हटल्यार दॅट इज द एरिया वेर वी कॅन क्रिएट जॉब्स, क्रिएट ऑपॉर्च्युनिटीज अँड अलाव अ गोंयकार टू ग्रो. ताज्या खातीर स्टार्टअपाक फोकस दिल्ल्या खातीर एक एरिया स्टार्टअपाक, एक एरिया प्लॉट्स हॅव बीन डन, about 40 plots in a admeasuring 10 acres of the area, which will be given for new industries or existing industries to expand. उरिल्ली एरिया PPP मॉडेलाचेर वतली. हाज्या हातून स्पीकर सर, वी विल हॅव बोथ दीस थिंग्स इन प्लेस, आनी आय एक्सपेक्ट दॅट IT पार्क in the next 3 to 4 months, we should be able to allot plots. We should be able to start with the startup IT area and startup infrastructure. We should be able to start with that.
As far as electronic manufacturing cluster is concerned at 2A, in the next 4 months is the target time for us to get into the market. And हे सगळें करपाक स्पीकर सर दोन गजाल्यो I would like to tell my colleague. एक म्हणल्यार policy outline, startup policy is already in place. Implementation to the scheme is something which was waiting. We have taken consultants on board and म्हाका दिसता before December end, the good news for the new year will be that the startup schemes will be in place with the help of our Honorable CM. And ह्यो schemes float करता आसतना आमकां एडिशनल सायडीक HROय गरज आसा. IT सुरवात केली खरी, पूण IT बॅकअप दिवपाक मनीस कमी आशिल्ले. Secretary, director, MD सोडले जाल्यार infrastructure is not there to group and give people. If you create a single window, जाल्यार single window we need to ensure that everybody comes at one point, applies and gets their thing going, because the government strongly believes in ease of doing business, and ease of doing business करता जाल्यार single window approach is required. हे हातून आमी human resource, creating a startup cell, a CEO for a cell, creating the other infrastructure of IT has also been put on a lot of focused, time-bound approach. And ताज्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर, March पर्यंत, February to March पर्यंत the whole IT, HR, policy to scheme, and the areas for offering to the people of Goa and around will be in place. भायले व्हडले नवे इंडस्ट्रीज येवन आमकां गोंयकारांक जॉब मेळटले, हे opportunities पळोवन will be creating this infrastructure. Speaker, sir, I would like to ask the Honorable Minister whether all the schemes have been formulated and how many schemes will be there and whether the preference will be given to the Goans. Because, Speaker, sir, under the MOC, under SWAM, under Minister of Human Development, if you go online, there are almost quite a number of schemes. So on the same lines, will the IT Honorable Minister will do something like this type of scheme for the Goans and preference for the Goans, also for the people outside Goa? Speaker, sir, the government of Goa believes in having a IT policy which is smart. S म्हणजे specific, M म्हणजे measurable, A म्हणजे attainable, R म्हणजे realistic, and T म्हणजे timely. This approach of smart on the IT sector is something which we are looking forward to. And ताज्या खातीर स्पीकर सर गोंयकारांक focus दिवपा खातीरूच, गोंयकारपण राखपाकूच ही IT policy has been given with a startup. The policy has been already online. I think most of my colleagues must have gone through it. Incentives which are given, Speaker sir, and the policy which has been outlined is by sitting with the particular stakeholders of the industry. सरकारान खंयची पॉलिसी बसून तयार केल्ली ना. CMान स्वता म्हाका दिसता 40 ते 50 वरां आपली दिल्या आसतली personally to sit with us and ensure that along with the stakeholders of the industry, whether it is GITP, GTA, we have ensured that these policies come in the offing. गोंयकारांक सपोर्ट करपाक, फ्रेशर्साक सपोर्ट करपाक, फ्रेशर्स म्हणजे द पीपल हू हॅव पास्ड आउट इन द लास्ट 2 years. इम्प्लिमेंटेशन जातकर तांकां सुद्दां समज कामाक कोण घेतलो जाल्यार सबसिस्टन्स अलावन्स म्हणजे तुका अलावन्स टू गिव देम सॅलरी 10,000 रुपया पर्यंत कॅप गव्हर्मेंट इज गिविंग अप टू 10,000 रुपीज. डिपेंडींग स्पीकर्स स्किम्स इतल्यो आउटलायन केल्ल्यो आसा, स्टॅम्प ड्युटीचेर केल्ली आसा, एम्प्लॉयमेंटाचेर केल्ली आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर केल्ली आसा, IT एनीवेअर म्हणजे तूं खंयूय IT कर. रिइम्बर्समेंट वील बी ऑल्सो टुवर्ड्स युअर इंटरनेट एंड अदर चार्जीस, वीच स्पीकर्स अशी पयलीं केन्ना जाल्ली ना. And I think that it was only because of our active support from our CM that we have been able to get this to this stage in a very short time of 9 months. I can assure you that Goans will be given priority, and his scheme जी केल्ली आसा outline is to avoid the brain drain which is presently happening. कित्याक खुबश्यो मेल्स येता स्पीकर सर गोंयकारांच्यो भायर आसात त्यो की जाणटी आवय बापायक पळोवपाक आमकां येवपा जाय, वी वॉन्ट टू कम एंड गीव बॅक समथींग एज अ सन ऑफ द सॉयल, बट वी हॅव नो ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणून. I think this IT policy will take care of a lot of things which will be in the interest of Goans at large. Sri Rajesh Patnikar. Just I want to know from the minister regarding the proposed ITO which was supposed to be taken place at Donapala, that issue is over or not, or whether the plots were allotted to the different companies were taken back or not. Just give the present status. Speaker sir, they already एक bill separate move केल्लें फाटल्या टर्मा वेळार, and under that bill whichever plots बाकीचे कितें आसले सगळे issue clear करून that whole land was back to the government of Goa. Everything has been paid from IT, Speaker sir, with the loan of EDC. So there is nothing, the land is freehold, and the government has taken a decision to go ahead with the convention center in the same place. Sri Kalus Almeida. I would like to ask some, Mr. Speaker, sir,
Two things, Speaker sir. Ek is, how many jobs will be created at Chimbel and Tue? Anek, Speaker sir. Second, I want to inform the Minister, Speaker sir. IT students who are passing out are actually jobless in Goa. In my constituency, at least 5 or 6 students I can show, Speaker sir. And Speaker sir, then even I've seen students going to work to Hyderabad, to Pune, to Bangalore, Speaker sir. I want to ask the Minister, Speaker sir, like, what steps he's going to take to arrest these drains, Speaker sir. Speaker sir, policy jenna जाग्यार ना, scheme jenna जाग्यार ना, then you don't expect wonders to happen. As of today, with the last data that we have, and through the help of GTA type of associations, which have computer people in that association, Jawar Speaker sir, I can say that in Goa we have roughly about 81 companies registered under IT. 1159 are the total employment, out of which 884 are Goans. Roughly about 76% Goans are already existing in industries in Goa in the IT sector. But nevertheless, Speaker sir, skill development plays a big area of focus. MOOC जे आम्ही massive online courses हाडल्या, this particular संकल्पना जी आम्ही फुडें घेऊन वचूंक सोदता is basically to create this bridge between information poor and information rich. तांकां स्पीकर सर बरें नॉलेज मेळची म्हणून आमी मुखाचे ऑनलायन कोर्सेस संकल्पना फुडें व्हेल्ली आसा. वी आर हॅविंग स्कील डेव्हलपमेंट कोर्सीस इन ट्रेनिंग कोर्सीस फ्रॉम basics to diplomas already happening in the 9 constituencies, which also includes your Vasco, through one of these empaneled agencies which are already training students. So ek what in Speaker sir, we are continuously ensuring that upgradation of skills is happening. Second side, through other departments, through industries, through labor and employment, we are looking at opportunities how to do this skill gapping by giving them a particular opportunity in an industry. ही सगळी चालू असताना Speaker sir, I can only say that तुया इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टरान जे इंडस्ट्रीज येतल्यो त्या इंडस्ट्रींक ऑलरेडी आमी अंडर CSR सांगिल्ले आसा, द इंडस्ट्रीज वूड लायक टू कम टू एन्श्योर दॅट आवर पीपल नॉट ओनली इन द इंजिनियरिंग सेक्टर but where there is a skill gap, that they will have to ensure they are taken under skill training for their industries to be trained for that. And the target is around 3,000 to 4,000 as far as the electronic manufacturing cluster is concerned for Goan employment. As far as Chimbel is concerned, Speaker sir, the target is roughly about 4,000 to 5,000 to create. Idea is to have minimum 100 startups in the next 5 years. Idea is to create at least 2 lakh square feet of incubation space. ह्यो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतकूच मेळटलें एम्प्लॉयमेंट. आमी एम्प्लॉयमेंट खंय आसा कित्याक वता काय म्हणच्या पेक्षा लेट अस हॅव अ प्रोएक्टिव्ह अप्रोच, एंड आय एम शुअर विथ द स्टांस द गव्हर्नमेंट इज टेकन, विथ द पॉलिसीज वी आर आउटलायनिंग, Speaker sir, I am 100% sure कि the immediate brain drain will stop and we will also attract the other people to come back to Goa. Speaker sir. Sri, wait. Reginaldo Lawrence. No, Speaker sir, I just want to ask. Because supplementary. No, Speaker sir, one question. Because supplementary matter. No, Speaker sir, still, like, no, important topic, Speaker sir. Because, like, Speaker sir, I want to ask the Minister, Speaker sir, in Goa, Speaker sir, for like IT students who pass out, no, they are paying them less salaries compared to Pune, Bangalore and Hyderabad. Speaker, I want the Minister at least to try and Speaker, find out with these companies why they are paying less salaries to Goa, Speaker sir. Speaker sir, less salary म्हणच्या पेक्षा I think the salaries for startups are what we are creating through the policy will be in par with the industries. If a industry setup is coming with a startup which is employing minimum 60% Goans, 25% of the salary will be reimbursed to the scheme. When we are creating these schemes for the industry, Speaker sir, we can expect these things to settle. You cannot compare a market which is non-existent in Goa. So when we are trying to be a preferred destination for IT, other than tourism and other areas of economy, we are saying IT is the brand. Brand Goa has to also have IT as a brand. That when we are trying to create, म्हाका दिसता सगळे ecosystem जेन्ना तयार जातली, with government going with the ease of doing business by enabling IT platforms, it is a win-win situation for the industry, for the people who are employed, and the government for providing G2C services. Alex Reginald. Speaker sir, I want to ask the Honourable Minister, central government announced startups, and in that startups, there were applications from Goans in that startup. Have you bothered to find out whether they have been accommodated? And second is, bandwidth padha, have you found out whether you have got all the infrastructure in place? Have you found out whether you have a cyber cell crime in place? Because all these things will be involved in having your startups done properly. These startups, those who have applied, have still not been given place. Will you accommodate them if they are not given, and will you give them a preference? I want to ask you.
स्पीकर सर म्हाका ऑनरेबल माझ्या कलिगाचे प्रश्न म्हाका कळूना पूण तरी आय ट्राय No, no, I'll explain to you, I'll explain to you, I'll explain to you. Specific. तू उलयलो मरा उलयता स्टार्टअप कळूंक ना इंडिया म्हटल्या उपरांत तो परत विचारतलो स्टार्टअप इंडिया इज अ पॉलिसी समजलं तो परत विचारता तू अंडरस्टँड कळ्ळा आता बाबू आता कळ्ळा Startup ताका. India is a document which has been created. Startup जे आम्ही पॉलिसी तयार केल्या every state is expected to have its own policy and schemes. IT anywhere concept under this startup will take care of the person who wants to start anywhere in Goa. ते स्टार्टअप इंडियाक थंय वचून कितें एप्लाय केलां तें म्हाका समज दाखयलें जाल्यार विल बी गुड इनफ टू अंडरस्टँड वॉट यू आर टॉकिंग अबाउट बिकॉज आय डोंट नो बिकॉज अटल योजना बाकीचे तू ट्रिंकरिंग लॅब्स जे विच पीपल एप्लाय दॅट इज अ डिरेक्ट स्कीम इफ यू फिट्स इन टू दॅट स्कीम they don't need Goa government for it. They don't need a sanction from Goa government. They have to apply there. If they are into that scheme, they will get a direct, like lot of colleges have taken incubators through Atal, the tinkering जिल्ह्यातून. ती तांच्या अंडर नीती आयोग असो कोणी असो, it is a center to that institution, center to that people, if they fit into the scheme. So there is nothing that what we can do. We can do and deliver through our policy and schemes which are being outlined. Number two, Speaker sir, cyber cell, bakiche to manta is not related to startup. It is the overall infrastructure of the state. Overall requirement of the vertical which we need to ensure is in place. Honorable CM already the initiatives given cyber security 112 tare sankalpana already are been driving. I think by the next assembly session we'll be able to give you much more inputs than where we stand today. Because if it's Sir, not required, if it's not required in You ask specific questions, startups and there have been applications who have applied and who have not. There are Goan companies who have applied, who have not got. I've asked you, will you accommodate them in case they are left out? You just say yes or no. Yes. Speaker Okay. sir, One second. And if you say that you don't know what is happening, since I brought the issue, try to find out. Otherwise, I'll give you some papers where somebody has applied and not given you, so they'll Because, give you नाही सभासद because honorable colleague समज कोणे डिटेल्स हाडून दिल्या, they need any assistance, we are there to provide any assistance from, if they want towards the center, if we can help, we will help using the office of our honorable CM. ना जाल्यार गोंया समज आसा आमची जी own policy आसा, we will, if they fit into that, we will accommodate. कित्याक startup is defined. Startup is a company which is within 7 years, should not have a turnover of more than 25 crores. There are criteria of being a startup. A origin, a local, a Goan is identified. And ताज्या खातीर Speaker sir, startup policy मातशी honorable colleague वाचून घेवची. Lot of things will be cleared in his mind. तारांकित प्रश्न क्रमांक 2 श्री निळकंठ हळणकर. स्पीकर सर, हांवें विचारलेलें की रवींद्र भवन बार्देशांत जातलें काय ना. मिनिस्टरान सांगलें येस म्हणून. The next is, if so, the details of identification, land and locations. Answer is given, government has constituted task force for establishing and development of project at म्हापसा in बार्देस तालुका आणि बाकीचे सगळे आहा. बाकी सगळ्यो सब क्वेश्चनां येतात. आय डोंट नो तुमकां समजलें बसून घ्या. जाल्यार सेम पेस्ट केलां अशें इग्नरन्सी दाखयता की ऑफिसराक काय खबर ना काय आमकां चक्रायता म्हणून. नाही मंत्री सेम आन्सरां सब क्वेश्चनां दिल्या पयलीं जे दिलां त्यात परत पेस्ट केलां. जस्ट रीड द आन्सर्स वॉट एवर इट इज. सो म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय, टास्क फोर्स तर केला जायत जाल्यार तेंची नांवां आनी वेदर मिनिस्टर इज देअर इन दॅट टास्क फोर्स एंड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द आर्ट एंड कल्चर. माननीय मंत्री. होच प्रश्न फाटल्या अधिवेशनाक विचारलेलो आशिल्लो आनी ताजे नंतर डेव्हलपमेंट म्हणून तसं कांयच जावना आनी डेव्हलपमेंट टास्क फोर्स जी कमिटी जी आशिल्ली ताजे फाटल्यान एकूच फावटी बशिल्ले आसात पूण अजून पर्यंत ताचेर तोडगो कांय आयले ना आनी म्हणूनच तेंच उत्तर तुमकां दिल्लें आसा. तरी आसतना हांव सातत्यान फॉलोअप करीत आसात आनी आज बार्देस तालुको जर कन्सिडर जर करीत जाल्यार जवळ जवळ 7 आमदार आसात आनी 7 आमदार आसतना खंय तरी 7 आमदार जर एकठांय जर आयले आनी जर जमीन जर आमकां जर तुमी सोदून जर दिली, सपोज ती जर नाका जाल्यार डेफिनेटली आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट इमिडिएटली एक्शन घेवन त्याच प्रमाणे आज जशें पेडणे तालुक्यान जशें रवींद्र भवनात तांच्यांनी आज जमीन आमच्या आर्ट एंड कल्चराक ट्रान्सफर करपाक ऑलरेडी इनिशिएटीव केलो आसा. तशें जर तुमी जर सगळ्यांनी इनिशिएटीव जर घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रश्न बरेपैकी धसास लागपाक आमी शक्य जातलें. आनी त्याच बरोबर तुमी कमिटीचें विचारलेलें आशिल्लें की कमिटी हांव ताजेर टास्क फोर्स कमिटीचेर ना कारण ही ओल्ड कमिटी आशिल्ली आनी माननीय मुख्यमंत्री त्या टास्क फोर्स कमिटीन चेअरमॅन आसा आनी म्हणटा ती बेजिकली म्हापशा डेव्हलपमेंट जें
आउटर सिटीचें डेव्हलपमेंट आहा पळय ताज्या संदर्भान एक्सरसायज जाल्लो आसा. म्हाका अपेक्षा आहा की हे इयर एंड जाय पर्यंत तो फ्रीज जातलो. लोकां कडच्यान जमीन घेवप कारण ते भरपूर जवळ जवळ 1000 टॅनंट्स आहा त्या संबंद एरियेत शेतां जी आहा तांच्या बरोबर 2-3 मिटिंगो जाल्यो. आतां ह्या दिसांनी आनीक मिटींग जावन म्हाका दिसता विशय फायनल जावन आमी NOC तांच्यो घेतल्यो की ती स्कीम येतली तातूंत भितर रवींद्र भवनाकूय जागो आहा. सेम हांव कितें विचारतां की आमी बार्देशकार अनलक्की काय कित्याक तें नकळें. तुमकांय खबर आहा हांव जेन्ना मिनिस्टर आसलो तेन्ना हांव कोलवाळे आमच्या हावजींग बोर्डान व्हरोंक सोदी. तेज्या पयलीं गोवोरमेंटान 15 वर्सां पयलीं एक्वायर करूंकूय प्रयत्न केले, एक्वायरूय केली. सो वॉट एवर इट इज डिस्प्यूट जाली ती भायर पडली. तिसरी आतां आमी स्टार्ट केलें लास्ट गोवोरमेंटान आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचो बार्देशांचोच आसलो तरी आमी अनलक्की तो मिनिस्टर बार्देशान आसूनय जावंक ना. आतां कशें आहा की टास्क फोर्स कमिटी म्हटलें जायत जाल्यार मिनिस्टराक खबर ना ते सुशेगाद आसतले. आतां आन्सर जो आमकां दिला त्या प्रमाणे अशें दिसता की पयलीं डिपार्टमेंट इग्नोरंट आहा. तुमी मातशें जमीन जो पर्यंत सारकी आयडेंटिफाय जायना 2 गजाली आहा. खंयचे आर्ट हें करतलो जर तूं रवींद्र भवन करतलो जाल्यार ताका जमीन जाय पडटली. आतां आनी पेडण्याचें अशें सांगलें ते पेडण्याक जी जागो हाज्या खातीर घेतलेलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक तातूंत भितर जागो आमी आयडेंटिफाय केला. क्रिकेटीचो विशय आसा तो जालो की फाटोफाट तांचो जागो अलॉटमेंट जातलो. सो ह्या वर्साच्या अखेर पर्यंत जागो अलॉटमेंट जालो की दे कॅन स्टार्ट. म्हापश्या ताका जमीन दिवची पडटली न्ही. लँड वीच इज क्लियर. त्या खातीर म्हाजें सजेशन सीएम आमी 7 आसून तुमकां खबर आहा तुमच्याच वाड्यार आमचो श्रीरंग नार्वेकर नाटकां करी गोंयान पयलें नाटक म्हापश्यान जातालें. आमकां बार्देशकारांक हब म्हणटा तो कल्चरल पयलीं गोंयान आसतालो. आयज म्हापशाकारूच निमाणें उरल्या. वास्को जालें, जुवारी नगर जालें, कुडचडे जालें, पेडण्यां जालें. म्हण म्हाजें सांगपाचें कशें आहा की वॉट एवर इट इज आमकां जाल्लें जाय. सो वाय वी शूड नॉट गो टू करसवाड्या. आमचो पळय थिवीन एंट्रन्साक क्रिकेट स्टेडियम एक्वायर स्पोर्ट्सान घेतला. जशें तुमी पेडण्यान घेवन ताका दिलां तशें हो घेवं येता. गोंय सेंटराक ते पार्किंग बीन खूब आहा आनी तरी आनी कोमलीदाद एरिया आहा ते कोमलीदाद आनी टॅनंटाकूय सांगूं येता. त्या भागान जे थिवेचे हें आशिल्लें पळय जागो जो क्रिकेट स्टेडियमाक दिल्लो तातूंत भितर फॉरेस्ट आहा. नाही एके सायटीक आहा दुसरे सायटीक आहा. आं मचून रस्तो गेला आम्यानी न्हू. न्हय ती कोमनीदाद जर दिता जाल्यार म्हाका इमिजिएटली प्रपोजल आहा. वी वील स्टार्ट. नाही सेम हांव कितें म्हणटा 2 कोमनीदाद स्टेडियमाक दिला ती एक आहा. परत पार्किंगाक एक्वायर केल्ली दुसरी आहा. हय ती दाखय बरें आसा कितली आहा ती. गव्हर्मेंटान हांव दाखयतां आनी प्लस ते हें आहा कोमनीदाद आहा न्हय तेंचे कडेन टेनंट करुया. गिव द डिटेल्स ऑफ दॅट प्रपोजल. वील कोमनीदादची एक्वायर करूं येता. ते आसत धर तूं ताजे कडेन दी म्हाका हें करून हांव वी आर रेडी टू बाय द लँड ऑल्सो. माने आमदाराक फक्त तुम्ही आमकां जमीन दाखयात. आय विल सी दॅट तुम्ही फक्त जमीन दाखयल्या नंतर बाकीचो प्रोसिजर सुद्दां आमी करपाक जशें आतां आज पेडणे आमी सुरवात केल्लो आसा त्या दृश्टीन जर जालें जाल्यार इमिडिएटली आमी रवींद्र भवन तुमचे कन्स्ट्रक्शना खातीर घेवया. माननीय श्री दिगंबर कामत. पेडणेकारान जो प्रश्न केला वो खूब वर्सां जालीं की म्हापशेकार ह्या रवींद्र भवना पासून वंचीत आसा. ही खरी गजाल. ताणें सांगलें तें खरें की सगळ्यांत पयलें नाटक म्हापशें जातालें आनी म्हापशेकार ठरयताले नाटक बरें आसा काय वायट आसा तें. आनी म्हापशेकारांनी बरें म्हटलें जाल्यार सगळें गोंयाक तें नाटक चलतालें. म्हापशेकारांनी जर क्रिटिसायज केलें जाल्यार तें नाटक चलनाशिल्लें. ही परिस्थिती आशिल्ली. आतां हांव आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसतना सिटी भितर एक जागो केल्लो. म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्र्याकी खबर आहा. माननीय तेन्नाचो मिनिस्टर आशिल्लो फ्रांसीस डिसोजा ताकाय खबर आहा. एक ल्हान जागो केल्लो 1000-1500 स्क्वेअर मिटर. तेन्ना सजेशन आयलें की 10-1500 कमी जातलो आख्ख्या बार्देसा मेळून व्हडलें करया म्हणून तो खरासवाडा थंय पळयलो. थंय जागो पळयल्लो एक्चुअली. थंय बरो 2000 स्क्वेअर मिटर तो सांगतो तो जागोय पळयल्लो. आनी बाब फ्रांसीस डिसोजा हो म्हापशेचो मिनिस्टर आशिल्लो. पूण अजुनूय कितें जाता काणकोण सारके सुद्दां जाग्यार आज रवींद्र भवन काम चालू जाल्लें पळोवपाक मेळटा. आनी जे म्हापशेकार नाटकाचेर सगळ्यांत पयलीं कॉमेंट करून लोकांक सांगताले त्या म्हापशेकारांक नाटकां पळोवपाक मेळना. ही परिस्थिती सत्य परिस्थिती आहे. हांवें मिटींग घेतली आनी त्या मिटिंगेन सादारणपणे एक युनॅनिमिटी जाली की ही जी पळय भायली स्कीम करता थंय करीत जाल्यार ते सेंट्रल जातले. कारण 7 मतदारसंघ जे आहा तांकां सगळ्यांक एक्सेसिबिलिटी आसूंक जाय. एक गजाल हांव करता स्पीडअप हांवें काम केलां ऑलरेडी 2-3 मिटिंगो घेतल्यो. जमता जाल्यार
म्हणजे हांव एश्युरन्स दिना पण जमता जाल्यार ह्या फायनान्शियल इयरान जागो तरी आयडेंटिफाय करुया मागीर ते प्रोसिजर एखादे आनीक थोडे दीस लागत 2000 एक्विशन सद्याचो प्रोसिजर आहा पळय तातूंत एक्विशन करूंक येना आमी खरेदी करूंक शकता खरेदी करपाची कोणाची हें आसा जाल्यार हांव पळयता हातूंत भितर आयडेंटिफाय करता कारण हाका सादारण एक 20 ते 25,000 स्क्वेअर मिटर जागो मेळत जाल्यार काम जावंक शकता सो आय वील आयसोलेट इट फ्रॉम द स्कीम एंड आय वील ट्राय एंड बाय आउट द प्रॉपर्टी नाही हांव कोमलेदातीक सांगून टॅनंटाक बी सांगून ते अरेंज करूंक थंय शकता फक्त प्रॉब्लेम एकूच आहा कोलवाळे तो धांवत आयलो कोलवाळे हो सगळ्यांक सेंट्रल पॉयंट जायना थिवेच्या बॉर्डरी म्हापसा बॉर्डरीचेर त्यामुळे तांचें म्हणणें आहा बोडगेश्वराच्या आजूबाजूक जावची म्हणून सो आय वील चॅकअप तशें केल्यार वायट ना सीएम तशें केल्यार वायट ना पूण म्हापसा सिटीन येवपाक नाही बजेट सेशन पर्यंत कितें आता ते ठरयता नाही म्हापसा सिटीन येवपाक पासून तुमकां खबर आहा ते कोर्टाचें वर्क म्युन्सिपाल्टीचें वर्क बल भिमाचें वर्क म्हापसा सिटी डेन्स जाता ट्रॅफिक वाडटा त्या पेक्षा आउट ऑफ सिटी आसा जाल्यार आनीक बरें आउट ऑफ सिटी जातालें बरें नाल्यार इजिली आमकां जातलें जस्ट ऑन द बॉर्डर ऑफ द सिटी जातलें श्री प्रताप सिंग राणे Myself and Francis D'Souza identified one plot just opposite the police station, the other side of the road. मागीर तो शेतान उदक येता तरेतरेच्यो गजाली जावन गेलो लेट अस सॉर्ट इट आउट बाय दीस फायनान्शियल इयर वेर टू फायनलायज हांव लीड घेता आय वील आयसोलेट द इशू एंड सॉर्ट आउट द रवींद्र भवन इशू ओनली सर एक्चुअली आमचे ऑनरेबल सीएमान सांगला मिटिंग्स घेतली बिकॉज दीस हो प्रश्न 2014, 15, 16 हाडीत आसा एंड इनफॅक्ट आमचो ऑनरेबल मेंबर निलकंठ बाब म्हणटा की द सेम आन्सर इज बीन गिवन ऑल द टायम दॅट इज ट्रू बट एट द सेम टायम म्हाका जागो मेळपाची खबर आनी आमचे देगां बाब म्हणल्यार ऑनरेबल मेंबर ते पयलीं नाटकां सगळीं म्हापशान जातलीं आनी मागीर सगळे फामाद जाता सो इज इम्पॉर्टंट द ऑनरेबल सीएम इज फ्रॉम पार्रा एज वेल एज फ्रॉम म्हापसा and MLA of Chief Minister of how State of Goa is to take keen interest which is doing and it's important that this should come the outskirts of Mapsa only because सगळ्यांक बार्देसकारांक बरें पडटलें माननीय श्री चर्चिल आल्लेमांव Because sir, question number 3. Because sir, हो एक गोंया मोठो प्रश्न जाल्लो 88 खादी बोर्डाचो लोन दिलो आनी जो कोण आमदार आशिल्लो तेणें तो दीत आयलो सगळ्यांक 88 मेट म्हणून कोणें तेन्ना लोन गेलो कोणें मोटरसायकल गेलो आनी कितें गेलो आनी तो लोन हें जालो आतां तो लोन दिल्यार 30 वर्सां जालीं 30 वर्सां ह्या लोनाचेर म्हजें बोवाळ जाल्लो ह्याच हावजांत तो लोन सेंट्रल गव्हर्मेंटान वेव केलो हांवें आतां क्वेश्चन घालें तेजेर कितें म्हळें The status of the loan granted by Goa Khadi and Village Industry Board in the year 1988-89. So during the year 1988-89, an amount of rupees 99.76 lakhs were distributed 886 beneficiary under the various village and cottage industry. Various villages चोड जाला तो बेनावली गेला चोड at least तुला 90% लोन बेनावली क्वेश्चनचे दिल्लो आतां प्रॉब्लेम कितें जालो स्पिकर सर हिंगा हे पळय लोन दिल्लो तो लोन दिता आसतना समज एक कसलें कामां म्हूण दिल्लो ह्या लोकांनी कितें केलें थोडे कोण मोटरसायकल गेले कोण आनी कितें उस केलो आनी तो लोन ते हांवन मेकळे जाले आतां प्रॉब्लेम जालो कितें जाला 30 इयर्स जालीं हो लोन दिल्यार हेतून 50% लोक मरून गेलो वयर गेलो तो लोक ना एक जालें आतां 30 वर्सांनी हे मद्या मदें आतां कितले वर्सां जालीं ताका नोटीस बिटीस कांय नासलो हे लोनाचेर आतां तितून पयर कितें जाला एक मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सींत कुमारी दोल्फिना रोड्रिगीस म्हूण माजिलवाडो येयली बाबा हो लोन काड म्हूण आपल्याकूय तिका खबर ना 8,900 लोन काडलो 8,900 आतां ताका टोटल दिला 30,000 स्पिकर सर ती म्हणटा आपल्याक जोडकारा एक 5 रुपया जोडपाक कोणना घरांत आनी 30,000 आपण हुंयतली आनी ताका नोटीस धाडा हांव मागोता मुखेलमंत्र्या कडेन हो लोन बारीक लोन तो तुका जाता जाल्यार मातशें हो लोन वेव कर नाजाल्यार हें प्रॉब्लेम कित्याक प्रॉब्लेम हे 50 लोक 50% लोक मन गेला
साधारण हो लोन 99.76 कोटी 886 बेनिफिशरांक दिल्लो. हो पयशे जे आसा पळय ते सेंट्रल मुंबयच्यान खादी बोर्डाचे पयशे, ते गोवा गव्हर्मेंटाचे पयशे न्हय ते. गोवा गव्हर्मेंटाचे आशिल्ले केन्ना आमी वे ऑफ केल्ले. तातले भितरले 60 कोटी 96 लाख 462 बेनिफिशरा कडच्यान वसूल केले. आता 424 उरल्या, तांचे 38,80,80,000 उरल्यात पयशे. ते कोण ते खबर आहा तुका? तुज्या कॉस्टिनी एक केस घेतली तुवें जाल्यार 424. सो लेट देम एटलिस्ट कम फॉरवर्ड, ऑल ऑफ देम. प्रिन्सिपल अमावंट भरपाक तयार आहा ते 8,000 रुपया भरताले, बाकीचे मेकळे भरूं येता. हांव पळयता. आय वील कॉल फॉर द डिटेल्स. एंड कितले मेले भितरले आमडाक चीफ मिनिस्टर म्हाका कळटा. चीफ मिनिस्टर कितें मागता आयका आतां कितू वाले म्हणटा 84 38,80,000 उरल्या. तुमी आतां हें हावज कॉमर्स सॅलरी कोट्यांनी लोन जो सेंट्रल गव्हर्मेंटान काडलो डिस्पोज केला न्ही. हो बारके लोन आनी कितें तांकां आनी हारी कर म्हणटा. हो बारके लोन न्हू ते म्हणटा हांव म्हणटा तूं सेंट्रल गव्हर्मेंटाक माग आनी डिस्पोज करतो. सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन करून जावचो ना. जाता हेच्या केला सेंट्रल गव्हर्मेंटाक लोन दिलो. ते कितें म्हणटा ते म्हाका गजाल पडटा मनाक. हांव एग्जामीन करता विशय एंड आय विल कम विथ अ सोल्युशन. थँक्यू. श्री दिगंबर कामत. प्रश्न रेज केला तातूंत थोड्यो केजीस पळया. आय ऑल्सो नो सम ऑफ द केजीस. थोडे बरे आसा म्हणजे आय एग्री दॅट दे आर केपेबल ऑफ पेईंग. तांचे कडल्यान तुमी रिकवर करून घेया. देर इज नो डाऊट. 60 कोटी 96 60 लाख 96,000 केले ऑलरेडी रिकवर. उरले तातूंतले जर कोणी वेल ऑफ आसा तांचे कडल्यान रिकवर. हांव एग्जामीन करता विशय. देर मे बी सम केजीस. पण मागीर बोवाळ घाल नाका, तांकां सगळ्यांक नोटिसो वतल्यो. ना लोन काडिलो मेला. नाही तेगे कडेन मारगांव कोणाक ताकद आसतली भरपाक. आमगे म्हणाले क्वेश्चनाची कोणाक ताकद भरपाक. हांव चौकशी. मारगांवकार सगळे पयशांकार हांव मानता. मान्य सभासद बसून घेयात. तर हांव मानता पयशांकार मारगांव शहरांत पयशांकार चड आहा. म्हणाले ना म्हणाले कोणाक ताकद ना भरपाची. हांव मागोता आमगे म्हणाले क्वेश्चन हांव मागोता स्पिकर सर हांव मागोता चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हणाले क्वेश्चनाची आहा ते तूं वेव कर जाल्यार प्लीज सर. मडगो करनी तांचे कडेन जांकां कॅपॅसिटी आसा. सभासद बसून एक सेकंड. जांकां कॅपॅसिटी आसा तांकां बंदी. जांकां कॅपॅसिटी ना भरपाची जे मेल्या तांच्या सोयऱ्यांक आतां डिफिकल्ट जाता. ताणें सांगलें म्हणजे थोड्यांक खबरच ना आपल्या कोणें गोवान लोन काडला कितें काडला. असल्यो केजीस तरी सिंपथेटिकली कन्सिडर करच्यो. स्पिकर सर एक गजाल हांव आतांच सांगता. हो विशय हांवें चालू केलो की पयली गजाल जातली ती म्हणजे ह्या 424 जाणांक नोटिसो वतल्यो. कृपा करून म्हजे कडेन इंडिविज्युअल घेवन येवं नाका. हांव सोल्युशन काडटा. हांव आतांच सांगता कारण 424 जाणांक नोटिसो गेल्यो की हावजातले कमीत कमी 10-12 तरी आमदार धांवत येतले म्हजे कडेन. सगळ्यांक पयलीं आमचो राजेश पटणेकर येतलो. कोणें म्हजे कडेन येवपाची गरज ना. दीस नोटिसीस वील बी इशूड टू चॅक अप वेदर ही इज इन पोजिशन टू पे, वेदर ही इज पेईंग ऑर नॉट इन पोजिशन टू पे. हें कळपा खातीर नोटिसो वतल्यो. नोटिसो गेल्यो म्हणून म्हजे कडेन धांवत येवं नाका. हांव फुडल्या हाज्या पयलीं ताजेर सोल्युशन काडटा. फुडल्या असेंब्ली सेशना पयलीं सोल्युशन. आतां बाणावलेचो विशय आहा पळय. बाणावलेचे लोक पयशेकार ना ह्या संदर्भात म्हाका गॅरंटी आहा. कारण हांव जाणा सद्या चर्चिला कडूनय बरीच हें आसा. कितें म्हणटा सर हांव कितें म्हणटा कडकी एक पयलीं पळय हांवें हाडला पळय हेजेरू ही कुमारी आमची कोण सगळ्यांक गल्फी न्हू. हांव विशय असल्या न्हू मुखाडे 15 जाण येयल्ले आहा. फेब्रुवारा पयलीं विशय मेकळो करता म्हणलें. मान्य मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें जाका दिवपाक येता ताजे कडेन वसुलूय करतलो तें सांगता. तेंका ना को दिवपा जायना. जायना ताका कितें ताणें सांगलां तेका मडगांवकाराक दिवपा जाता म्हणटा तें करता सर. आमगे जायना कित्याक ते त्रासा पडले. जाणा हांव बाणावली कडकी लागल्या मातशी खबर आहा म्हाका. Speaker sir, I want to ask the question number 4A. 4A. Answer is as per cyclostyle sheet. Speaker sir, I want to know in my constituency Computer sheet. last 2 years that a single GIA funds was not released. Why it is sir? समजून ना कितें मागीर चाललं.
GI funds. GI fund funds is not लास्ट released. 2 वर्सां एक पूण आमकां दिल ना माय होल कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे पंचायतींनी. कित्याक लागून मेवनाय ते ग्रांट्स इन एड दिला मरे ना. फुल GI दिला तुका फुल काय ना एक्झॉस्टिव्ह लिस्ट दिल्ले आहा सगळे नील आसा सर ते सगळे नील GI फंड इट इज कुंकलिम. इट इज नील ऑल कोलिम Last 2 years. कॉन्स्टिट्युएन्सी माननीय सभासद मुखेल बसून घ्या. पंचायती जे GI फंड्स आहा हांवें स्पश्टपणे सांगलेले माननीय आसा तांकां सभासद सांग तुम्ही बसून घ्यात. तांकां सांग एप्लाय कर आमी ड्यू प्रोसेस फास्ट करून तुका फास्ट दिता आतां थँक्यू निलेश काब्राल. Honorable Minister is also on record that he will do it fast. आता आणि फाटी आशिल्लो. But Honorable Minister, तुका एक सांगू सोदता केपें तालुका बाबू गावलेकर हांव आसा. म्हाजे 2-3 पंचायती तेजे 12-13 पंचायती आनी एक इंजिनियर आसता. इतल्यो पंचायतीन एक इंजिनियर एस्टिमेट कसो करतलो? तेजे TS दिवपाक परतून आमच्या सुदीन बाबाच्या PWD कडेन वचूंक पडटा. ह्यो गोश्टी खंय तरी आय थिंक यू हॅव टू सिरियसली पॉन्डर. रिलेटेड टू द कोंकोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. अरे मागीर कुंकली हांव ताका ग्रांट कशें यूज जायना तें सांगता स्पीकर सर आनी ताका बेनिफीट कशें दिवपाचें कशें तेजे उपाय काडटलो. बी स्पेसिफिक ऑन दिस. कुंकोलीची कॉन्स्टिट्युएन्सी सालसेत तालुका कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सी. Yeah, but you are asking the question for the Kepe constituency again. ना ना Kepe. केपें सालसेत बार्देस हे सगळे तालुकांनी पंचायती आसा. आतां कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे तुमी सांगला पळय तेजें उत्तर हांव वाचतलो. तितून एस्टिमेट करपाक इंजिनियर एकटोच आसता आनी पंचायती आसता 14-15. तो ह्यो 14-15 पंचायतीचे एस्टिमेट जो कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कारण जे आसा तो एस्टिमेट केला पूण एस्टिमेट करतरी एक इंजिनियर कितले पंचायती एस्टिमेट करूं शकता. सो समाव यू हॅव टू मेक इट अ प्रोविजन वेर फुडें मागीर पंचायतीचो एक इंजिनियर एस्टिमेट करता कुंकोली पंचायतीचो म्हणजे कुंकोली म्युनिसिपालिटीचे जे पंचायती जाता तेका एस्टिमेट करता आनी मागीर TS दिवपाक PWD डिव्हिजन 16 नाल्यार खंयचे तरी डिव्हिजन सालसेती बिल्डिंगाचे वयता ओ रोड्सान वयता आनी एस्टिमेट जो TS घेवंक सोदता. But somehow you will have to make one provision where this system becomes simplified, where they will be able to take TS, whether you will consider this making simplification and making पंचायती सगळे जसे सालसेत कुंकोली सालसेत जाता कितल्योच पंचायती आहा पूण जे एकूच 2 जाण आसता तो तूं कितें सिम्प्लिफाय करतले करपाक विचारता. स्पीकर सर स्पश्टपणे सांगपाक गेल्यार एक्चुअली कुंकळ्ळेचेच प्रश्न विचारला पूण तरी आसता हांव ताका उत्तर दिता कित्याक कुंकळ्ळेचेच दी, ताणें मागीर कुंकळ्ळेचें specific. ताका थोडक्यान तरी रिप्लाय दिता. एक तुवें मान्य करपाक जाय पंचायत सेक्रेटरी आसून दी इंजिनियर आसून दी शॉर्टेज आसा म्हणून एडिशनल चार्ज सेक्रेटरीची आसता आनी पंचायत सारकी चलतली जाल्यार फूल टायम सेक्रेटरी आसपाक जाय. हांवें जे डिटेल्स काडला ते आमकां उणेच उणें 32 सेक्रेटरी शॉर्ट आहा म्हणून एडिशनल चार्ज आहा. हें एक्चुअली डिमांड येता तेन्ना फुडल्या सेशनात तुका हांव डिटेल रिप्लाय दितलो. We are in the process of filling those vacancies and taking additional people. Same way, as far as engineers are concerned, so पंचायत्यो एक इंजिनियर एकदा पळयता कित्याक ना आमकडे इंजिनियर. हें पयलें कोणें लक्ष घालूं ना हितून फूल लक्ष घातलेलें आसा. माननीय मुख्यमंत्र्याकूय खबर आसा. इनफॅक्ट सगळे डिपार्टमेंटाचे स्टाफींग पॅटर्न जे आसा खरें गरज आहा ते पोस्ट मायज घेवपाची आमची प्रयत्न चल्लेले आसा आनी जेन्ना मायज जाय ते लोक आमी हे प्रयत्न करून जेन्ना आमी घेतले म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. फट करून 1-2-3 म्हयन्यान हें जायना. प्रोसेस चालू आसा आनी जे तुवें सांगला इंजिनियर इतले पंचायत कशे पळयतले एस्टिमेट जायना हांवूय जाणा जायना. म्हाका एकदां फ्रस्ट्रेशन येता की आमी ऑर्डर दिता फास्ट जायना तुज्यावन फास्ट म्हाका जाल्ले जाय. म्हाका दिसता आनी एक उणेच उणें 6 म्हयन्यांनी तेजो निकाल येतलो आनी यू वील सी द ग्रावंड रियलिटी चेंजिंग. In spite of all these drawbacks, I want to say, lot of things have changed. आणि ते डिमांड जाल्यार हांव उलोवपाचो ना तुमी तूं म्हणटलो हांव भाशण दिता म्हणून. श्री Carlos Almeida. Speaker sir, I just want to ask the Panchayat Minister, Speaker sir, now he has given... He is asking on the same in Kokolim. Yeah, you ask. Municipality ना तो पंचायत खंय आहा नाही. तू पंचायत सर He is the MLA, honorable MLA for Goa. He तेजी can. आसा की हितू पंचायत एरिया No, no problem. You can ask. See, Let him Speaker ask. sir, Speaker sir, I can ask questions about Goa, Speaker Yes, sir. yes, you can. Don't worry. See, Speaker sir, I want to ask the Minister, Speaker sir, he has put like matching grants. Now for the Panchayat of Giddoli, Chandwar, Makazana, Paroda and Amboli, those grants have decreased, Speaker sir. From 2015-16,
and check the grants now for 17-18. For Girdolim, see, it was 7,51,966. Whereas now in 17-18, it's become 1,63,000. I'm asking the minister speakers why the decrease of grants, the matching grants. What is the reason? Because sir, there is no question of reduction of matching grants. जे पंचायतीचे matching grants आम्ही दिता whose income is below 40 lakhs. तेन्नाच ते आपल्यो स्किमी आहा ते फॉरवर्ड करता आनी आमी एकूय पंचायतीच्या आडान दवरुना. एकदां प्रोसिजर मॅटर लागून उरता. आतां मुद्दम तुका सांगपाक सोदता हें डिमांडाचेर आन्सर करपा जाय. ते मॅचिंग ग्रांट आसून दी, गार्बेज कलेक्शना जे एमावंट दिताले ते आसून दी आनी वेगळ्यो बाकीच्यो स्कीम आसा इन्क्लुडींग पंचायत घर बांदपाचे जे 2.5 crore आसा मॅक्सिमम ते आमी 3.5 crore करपाक सोदता. सो सगळे कडेन आमी वाडयला. ते सरपंचाचे रेन्युमरेशन आसूं, जिल्हा परिषद आसूं, फायल्स आर मुवींग, इट टेक्स लिटल टायम. सेम वे तुझे जे एप्रिहेन्शन आसा एमावंट रेड्यूस जाला, हुंय एमावंट रेड्यूस जावना, वयल्यान आमी सोडयला. पूण बिकॉज ऑफ देर इज अ प्रोसिजर इनवॉल्व. गव्हर्मेंटान काडून तूं कोणा 100 रुपया दिवपाचो आतां 1000 रुपया दिवपाक शकता. गव्हर्मेंटान तशें जायना. निर्णय देखून घेयल्यार तेका प्रोसिजर आसा. वी आर फॉलोईंग द ड्यू प्रोसिजर and you will see that all the panchayats will get more funds than what they are getting and ते कामाकूय लागतले. Because sir, माननीय विरोधी पक्ष नेते. No, Speaker sir, my answer to answer Speaker my question. Speaker sir, I minister against that, Speaker sir. In 2015-16, it was the 7.5 lakhs, Speaker sir. After for 17-18, it's come to like 1,63,000. About 4.5 lakh less. I'm asking why the difference, Speaker. It's less. ते खऱ्यांनी तुवें पंचायती विचारपा जाय कितें आनी तेणी फंड्स मागुना ते. गव्हर्मेंट आमकां विचारले परस. आमी दिवना जाल्यार तुवें पॉयंट आवट करपा जाय की आमी दिलना म्हूण. आमी दिवपाक तयार आसा आनी वयल्यान मायज दिवपाक तयार आसा. तुवें ते तांकां विचारपा जाय. ओके. माननीय विरोधी पक्ष नेते. सर, माननीय मंत्र्यान आमच्या लिफासाक रिप्लाय दितना म्हणलें की तुमी जे फंडा खातीर तुमी प्रपोजल धाडा आपूण क्लियर करता. म्हाका एकच जाणून घेवपा जाय की कुंकळ्ळे बरोबर बाकीचे जे फंडाचे तुमचे कडेन प्रपोजल आनी आसात काय आसात तितले क्लियर केले. जेईचो प्रश्न आमचो बापू निलेशान विचारले ते तुमी सांगले तो एक रिजन आसता स्लो जावपाक. पूण तेजे उपरांत तुमचे प्रपोजल आनीकय बाकीचे पेंडींग आसा कितें की जितले आसा तितले क्लियर केले जे फंडातले. स्पीकर सर, हेजेर हांव ताका प्रश्न विचारता. तुजे पंचायत जे तुजे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा खंयचे पेंडींग आसा म्हाजे कडेन हाड, हांव ताबडतोब करून दिता. येस. तारांकीत प्रश्न क्रमांक 5 माननीय श्री सुभाष शिरोडकर. 3 प्रश्न झाले. मान्य हांवें प्रश्न विचारलेलो whether the 80% job reservation for goans in various industries in the state is one of the conditions where while granting the approvals of new industry in the state. म्हाका जाणा जावंक जाय की जेन्ना इंडस्ट्रीज IDC कडल्यान एग्रीमेंट ऑर सेल डीड करता ताचेर ते कितें कंडिशन्स घालता की 80% जॉब्स आर रिजर्वेशन फॉर गोवन्स म्हणून. इंडस्ट्रियल प्रमोशन बोर्डाची जी एप्रुवल्स आहा तातूंत भितर 80% गोंयकारांक दिवंक जाय म्हणून कंडिशन आसा. पण कंडिशन जरी असले तरी सुरवातीक 80% दिवन मागीर एकदा फॅक्टरी चालू जातकच पर्संटेज बदलूंक शकता. ताज्यामुळे आमी अशें ठरयलां कारण हो प्रश्न केवळ काल जेन्ना पळय हांवें ट्रॉलरांचो विशय काडलो तेन्ना हांगा सगळ्यांचें एकूच उत्तर आशिल्लें मनीस मेळना. ट्रॉलर बंद दवरपाचो काय कितें कारण ट्रॉलराचेर आयज एकूय मनीस गोंयकार ना. सगळे भायले हाडून थंय ट्रॉलरांचेर चलयतात. 2 गोश्टी येता भितर. एक म्हणजे वेवसायान ते मनीस मेळचे पडटा आनी मनीस मेळ्यार तांच्यांनी काम करपाचे तयारी आसूंक जाय आनी काम करपाक तांकां कॅपेबिलिटी तयार जावपा खातीर आमी स्कील डेवलपमेंट करता. पण आतां आमी एक कितें केलां इन्सेंटीव स्किमी ज्यो आसा त्यो गोंयकार भुरगे इतले % दवरले कामाक जाल्यारच त्यो मेळटल्यो बेनिफीट. आतां इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाच्यो जवळ जवळ 6 काय 7 स्किमी फायनल स्टेजीक आसा. केन्ना तरी क्रिसमसाच्या न्यू इयरा पयलीं तरी ह्यो नोटिफाय जातल्यो. तातूंत एक कंडिशन घाला की 80% असल्यार तुका बेनिफीट मेळटलो म्हणून गोंयकार आनी मागीर 60% पर्यंत सकयल आयलो तितलो रेड्युसींग मेळटलो. 60%च्या सकयल आसा जाल्यार
मेळचो ना. ITनूय तेंच कंडिशन आहा, मिनिमम 60% जाय. ताया सकयल आसत जाल्यार बेनिफीट मेळना. बाय पॉझिटिव्ह डिस्क्रिमिनेशन वी कॅन रेग्युलेट इंडस्ट्रीज which will employ Goans. We cannot discriminate by reservation. We can do it by positive discrimination. Positive affirmative action घेवन म्हणजे तुका जर तूं फाल्यां सबसिडी जाय जाल्यार तूं गोंयकारांक कामाक दवर. स्पीकर सर, हे आतां आमचे भुरगे गोंयकार कामाक लागतले हो आसा 80% म्हणटा. हेजेर कितें तरी मेकानिजम आहा आमचे कडेन? कित्याक म्हाका आन्सर मेवला ते प्रमाणे तरी नो एप्लिकेबल इन व्यू ऑफ एबाव वॉट द आन्सर इज गिवन. म्हणटूच हांव एकूच म्हणटा, आमच्या जरी तर आयज अशें दिसून येता कित्याक आमकां लोक स्वता येता लोक जॉबांक लागून, खंयसरूय गेले जाल्यार आमकां जॉब ना म्हणटा. सो म्हाका हेजेर आन्सर दिला दीस थिंग इज नॉट स्वता येता ते गव्हर्मेंट जॉबाक ना सर ना चीफ. आय हॅव पुट अ सेल. प्रायवेट जॉबाक जाय तितले अवेलेबिलिटी आसता, वचनात आमचे भुरगे. ताजें कारण प्रायवेट सॅक्टरान सेक्युरिटी कमी आसता, ऑबियसली पगारूय मातसो कमी आसता. त्यामुळे प्रायवेट सॅक्टराक आमच्या भुरग्याक काम करपाची इच्छा नासता. हांव तुका एक एग्जाम्पल सांगता. म्हजे कडेन एक ड्रायव्हर कामाक लागलो आनी म्हयन्याचो पगार जावच्या पयलीं स्प्लेंडर मोटरसायकल घेवन पेडे घेवन म्हाका दिवपाक आयलो. जॉब टेम्पररी. हांव ओपोजिशन लिडर आशिल्लो तेन्ना. जॉब म्हज्या बरोबर तो जॉब सोंपता, म्हणजे इट्स अ कॉन्ट्रॅक्ट टायप जॉब. एक म्हयनो जावच ना, पयलो पगारूच जावं ना, ताज्या पयलींच मोटरसायकल घेवन आयलो. नोकरी करता आसतना हें हार्ड वर्क करपाची ज्या गोंयकारांची तयारी आसा तांकां म्हाका दिसना नोकरी हो प्रॉब्लेम आहा. आयज तूं कोस्टल बेल्टार वतलो जर तूं जाल्यार तुका अशें लक्षांत येतलें की हॉटेल इंडस्ट्रीन भितर 50% गोंयकारां 50% भायले आहा. तूं चडूच म्हणटात ते तूं हांवें ट्रॉलरचें एग्जाम्पल सांगलें. 99.9% भायले आहा. मायनींग हाजेर ट्रक पयलीं ड्रायव्हर स्वता चलयतालो आनी पयशे जोडटालो. मदल्या दिसांनी मायनींग 55 मिलियन टनाचेर पावलें आनी प्रत्येकाक हाव फुटली आनी ताणें एकाच्या जाग्यार 10 ट्रक घेतले आनी 9 ट्रकांक भायले सगळे ड्रायव्हर हाडले. आयज फक्त 450 काय 500 ड्रायव्हर स्वता चलयता आपली गाडी, आपलो मोटरसायकल, आपली ट्रक. हांव हें कित्याक सांगता की बऱ्याच जाग्यार जॉब एवेलेबिलिटी आसा पण इदर स्कील ना. ज्या जाग्यार स्कील आसा थंय थोडेशे कश्ट चड घेवपाची तयारी ना. हाज्या खातीर काही प्रमाणाचेर बेकारी आसा. जांकां स्कील दिवंक जाय तांकां स्कील दिवपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा. जांकां स्कील दिवनूय करपाचें ना. आयज तुका ड्रायव्हर शॉर्टेज आहा पण गव्हर्मेंट सर्विसाक तुजे कडेन 50 लोक येतले ड्रायव्हर पोस्ट दी म्हणून. आतां आमी नवीन हें काडलां, 1 एप्रिलच्यान लागू जातलें. गव्हर्मेंट आतां फक्त गरजे पुरत्योच गाडयो दवरतल्यो, बाकीच्यो सगळ्यो आमी भाड्याक घेतले. जे कोणाक भाड्याक गाडी चलोवपाची आहा पळय सरकाराक, ताणें चलोवन आपलें पोट भरूं येता. सरकार इनफ पयशे दितले. कारण सरकाराची गाडी चलोवप सरकाराक म्हयन्याक 80,000 रुपया पडटा. भाड्याक गाडी घेत जाल्यार आमी 40-45 हजारान गाडी घेवपाक शकता. प्लस एकटो भुरगो पोट भरता सारकें. आनी त्यामुळे एम्प्लॉयमेंट हो तसो ट्रिकी हें आसा. एम्प्लॉयमेंट केवळ केलें निर्माण म्हणून जायना आनी आमी म्हणलें 80% दवर म्हणून. आतां हांवें जर तूं फाल्यां सांगलें, हांव करिना तशें की हांव ट्रॉलरांचेर सबसिडी दितलो 80% गोंयकार दवरल्यार, जाल्यार चर्चिल ओगी रावतलो, सिल्वेरा ओगी रावतलो. तो म्हणटलो आपल्याक मनीसूच मेळना, तूं मनीस हाडून दी म्हणटलो. त्यामुळे तुका जर तूं कोणाक एम्प्लॉयमेंट करूंक जाय ताजेर ट्रॉलर 2 आहा, 2 मरे त्या ट्रॉलराचेर आत्तां दिवपाक तयार आहा नोकरी. तो बेजीक प्रॉब्लेम तकलेन घे. प्रॉब्लेम अवेलेबिलिटी ऑफ जॉब, अवेलेबिलिटी ऑफ ट्रेन्ड मेन पॉवर एंड इंटेन्शन ऑफ वर्किंग दे. प्रायवेट सॅक्टरान कोणूच तशी परमनंट नोकरी केन्नाच दिना. प्रायवेट सॅक्टर नोकरी ऑलवेज सब्जेक्टीव आसता. तूं काम बरें करशील जाल्यार तुका कोण काडिना, काम हें जाता. त्यामुळे गव्हर्मेंट सर्वंट जावपाक किंवा सरकारी नोकरी दी म्हणून सांगपाक येणारी संख्या डोंट इंटरप्रीट इट एज अ रियल टर्म अनएम्प्लॉयमेंट.
It is for secured job. Speaker sir, Speaker sir, एकूच माझ्या वाठारान खूबशे भुरगे शिकलेले आसा. दे हॅव बीन क्वॉलिफायड व्हेरी हायली. म्हणटच जेन्ना म्हाका आन्सराचेर म्हटलां तर डेटा तेंकडे आसना म्हणून. फाल्यां आधार कार्ड आमी मारले जाल्यार सगळो डेटा आयज आमचो मेवतलो. जरी इंडस्ट्रीन जरी तर आनी कितें गडबड जायत आनी कितें ही आमी काळजी घेवंक जाय गोंयकारांनी पयली. हेजेर डेटा ना म्हणून पॉझिटिव्ह डिस्क्रिमिनेशन आमी करतले. म्हणजेच फॉरवर्ड हे गोंयकाराक जो नोकरी दिता ताका इन्सेंटीव मेळटले. जो भायल्या कोणाक नोकरी दिता ताका इन्सेंटीव मेळचो ना. प्लस वी आर इन्सिस्टींग दॅट इफ दे टेक लँड फ्रॉम IDC देन दे शूड हॅव 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन. पण मागीर ते इम्प्लिमेंट थ्रू आउट करपाक कठीण जाता. इट इज नॉट पॉसिबल. आय कांट शट डावन अ युनिट just because he doesn't have 80%, even if he has agreed. So basically हे डिफिकल्टी तकलेन घेवंक जाय. त्यामुळे अवेलेबल मॅनपॉवर एज्युकेटेड कोण आसा ताका तशी नोकरी मेळपाक अडचण जायना. प्रॉब्लेम हा की ताका जाय तशी नोकरी मेळना. श्री एलेक्स रेजिनाल्ड. So वर्सांनी BJP government आहा. Every time in the assembly we are listening की CM सांगता आमी हें काडले. गव्हर्मेंटान जर तर एक पाट कोणे एक कंपनी येयली आनी गोंयकारां 80% कामां लायले तो मागीर चेंज करतलो म्हूण. ओर चेंज केले आपणाको कांय मेकॅनिझम ना म्हूण. हाऊ लाँग विल इट टेक यू? बिकॉज एवरीवेअर पीपल आर गोईंग देर आर कंप्लेंट्स. नाव फॉर एग्जाम्पल आय एम ब्रिंगींग कोकोकोला कंपनी. कोकोकोला कंपनीन गोंयकारांक येता म्हूण सांगिल्लें. तेगे हूंय नासीक, हूंय जयपूर, हूंय कंपनी बंद जाल्यो, तेणी हाडल्यो आनी आतां थिंगा एम्प्लॉईज काण हिंग घालपाक लागले. How long will it take you? Now 6 years you are ruling here as a chief minister, or rather you were not in between. Now BJP government is there. How long will it take you? कित्याक एक पाटी तुवें अनाउन्स केल्लें की अनएम्प्लॉयड युथांक कितें हें दिता म्हूण हें दितलें म्हूण ग्रांट्स दितलें म्हूण. How long will it take you? Because this mechanism has to be in place. There is got employment comes here, employment in comes of temporary. म्हणजे organized तुगे ते labor gang हाडटाय आनी तेंक पासून एम्प्लॉय कोत्ताय. How long will it take you? Because we need to know from the government whether you are serious or not on this issue. I am serious. Let him give list of people who will work wherever government places them in the industry. I will employ as many as he has. Problem जो आसा पळय, रिकमेंड करशी धर तूं जाल्यार भुरगो कामाक वचना. कारण ताका ती नोकरी नाका आसता. ताका सरकारी नोकरी जाय आसता. सो तुजें कितें आसा पळय तें खंय काम करपाक तयार आसा. तुवेंच सांगलें जयपूरचे मनीस हाडले आनी गोंयान घाले. म्हणजे जयपुराक काम करणारो मनीस गोंयान येवन काम करपाक रेडी जालो. हांगा हॉटेल इंडस्ट्री आहा पळय ताका कितलेशे भुरगे जाय आसता, मेळना. कोण येवपाक तयार ना. तूं जर तूं म्हाका मनीस दिवपाची तयारी करता जाल्यार हांव तुका हांव तांकां आपोवन हाडून सांगता तुज्या समोर हो दिता ते लिस्ट भुरग्यांक नोकरेक लाय म्हणून. हांगा कितें घेतलें सॅलरी पासून चोवपा पडटली. सॅलरी मिनिमम काय राव आयज दाखयता. कायद्यान जितली आहा तितली दिवची पडटली. ताज्या वयर हांव फोर्स करूंक शकना. कायद्यान मिनिमम वेजीस आहा पळय ते अनस्किल्डाक स्किल्डाक वेगवेगळे डिफायन आसा. ही हॅज टू गेट दॅट एम्प्लॉयमेंट. तें आमी गॅरंटी दिता. तुजें आतां धर तूं कोण आसा जाल्यार ह्युमन रिसोर्सीस कॉर्पोरेशन वी इज गोईंग टू एम्प्लॉय समथींग लायक एनीवेअर अप टू 1000 to 2000 security guard and housekeeping employees in next 8 to 9 months. तुझे कोणा तांकां एप्लाय कर म्हणून सांग. एप्लायच करिना. फॅक्टरी जाल्यार हांव सांगूंक शकता तुका. एक मिनिट जस्ट एक मिनिट माननीय सभासद प्लीज. माननीय सभासद स्किल डेव्हलपमेंटूच चालू केला. एक मिनिट ओरिजिनल माननीय सभासद स्पीकर सर ताजे तो सांगता पळय. येस आय विल गिव यू. ताजे काही पॉयंट म्हाकाय खबर आसा. एक अडचण अशी आहा की आतां सेक्युरिटी जर तूं दवरीत आमी जाल्यार सेक्युरिटीन भितर जे कोण सेक्युरिटी कंपनी पळय एम्प्लॉय करता दे डोंट पे देम प्रॉपरली. आय एग्री विथ दॅट. एंड आय ऑल्सो एग्री दॅट देर आर गोवन्स हू आर रेडी टू पे, रेडी टू वर्क इफ देर इज अ रिजनेबल सॅलरी गिवन टू सेक्युरिटी गार्ड. म्हणूनच गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन केला, ज्यातून आयच्या क्षणाक 1560 भुरगे. एक मिनिट रे, तूं उलयता जाल्यार मागीर हांव न्ही उलयना. मुखाट्यान आयक, हो इम्पॉर्टंट प्रश्न. 1560 भुरगे ऑलरेडी कामाक आसा.
तातले 500 भुरगे ट्रेनिंगाक गेल्या, थोडे वाळपय गेल्या, चलयांक आमी बेळगांवा धाडल्या. राव मरे, म्हाका पूर्ण करून दी, मागीर जाय ते विचार. आनिकूय भितर 500 आनी आनीक परत 500 भुरगे कामाक आमी घेतले. पगारूय तांचो 1 तारखेच्यान 1500-1600 असो जाता, 15,000 16,000 असो जाता. त्यामुळे पगारूय कमी एकदम आसा अशें जावचें ना. आमी कंपल्सरी करता गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान की दे शूड हॅव सेक्युरिटी फ्रॉम गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. तें कॉर्पोरेशन तांकां स्किलूय दिता, तांकां पयलीं 6 म्हयने ट्रेनिंग दिता, फॉर वीच स्टायपेंड इज पेड एंड गव्हर्मेंट इज बेरिंग द कॉस्ट ऑफ द ट्रेनिंग. Not small amount, 2-3 crores are being paid by government to ensure that training is given to make a boy into a security oriented person. Or housekeepingaचे 300-400 घेवपाचे. तुमचे कोण आहा तांकां एप्लाय कर म्हणून सांगाका. तो आतां उठून गेलो क्वेश्चन घेता घेता मदींच नाच जालो. न्हय, हांव हें सांगता कितें, लेट देम एप्लाय. म्हजी कंप्लेन आसा, सालसेतांतलो भुरगो पुलीस कॉन्स्टेबलाक एप्लाय करिना. आय वॉन्ट देम टू एप्लाय. कितें प्रॉब्लेम जाता सांगता. 70च्या पयलींच्या सिलेक्शनान ह्या दिसांनी विश्वजीत राणे हांसता, कारण ताजे 190 काय कितें तरी भुरगे भरले. तुज्या सालसेतचे म्हाका दिसता हार्डली कितें तरी 30 काय 40 आहा. एकूय कॅथलीक भुरगो फुडें येना. तूं कर तांकां मोटिवेट. राव कर मोटिवेट. फुडलें एप्लिकेशन कर म्हणून सांग. ओन्ली दे शूड बी फिजिकली फिटींग. दे वील बी टेकन, आय एश्योर यू. हांव परते सांगीत आसा. कारण सांगता, जर हांवें सगळे 70तले घेतले, म्हणजे ताजे घेतलोच, फुडले आपा ताजे येतले भुरगे आनी, कारण दे आर रेडी टू वर्क. ते घेत धर तूं, ताजे केल्या, तुजे केल्या, ते घेत धर तूं भुरगे, जाल्यार तांकां हांव आतां फॉर एग्जाम्पल इफ आय हॅव टू प्लेस समवन इन मडगांव, आय कॅनॉट प्लेस हिम इन मडगांव. ताका कारण कित्याक ताका ट्रॅव्हलिंगाचो खर्च वाडटा जो. आय वील प्रिफर टू हॅव अ पर्सन फ्रॉम कुर्तरी, खंय नावेली, आनीक ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान कुंकळी किंवा तुजी नुवें, टू बी प्लेस्ड इन मारगांव एंड नियर मारगांव. वास्को तशेंच त्या सायडीच्या भुरग्यांक थंय घालपाक येतलें म्हाका. आय एम नॉट गेटींग कॉन्स्टेबल, पुलीस कॉन्स्टेबल 4.5% फक्त कॅथलीक पॉप्युलेशन आहा. दे डोंट एप्लाय. तांकां एप्लाय करपाक लाय, तांकांय मेळटल्यो नोकऱ्यो आनी आमचें काम सोंपें जातलें. कारण आयज जो प्रेशर येता पळय पुलिसीचो, दॅट इज बिकॉज दे आर मोस्टली फ्रॉम सत्तरी, काणकोण, पेडणे एंड बिचोली. So they all want to go back to these police stations, and it becomes a problem for them. Festival time also problem. It becomes a problem for them to work in city areas because they don't have houses there. Cost is very high, and government does not have accommodation. So आमी आता पहिले step number 1, I have already cleared 400 housing tenements for police in Porvorim by giving high rise. म्हणजे हांव हे सगळे तुका आमी हे सगळे बारीक बारीक विचार करून सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करता. एज पर एप्लाय केलो हा दिल ना, आता तू दित म्हणत जाल्यार विल टेस्ट इट. आय नो वी हॅव गिवन एप्लिकेशन्स बिफोर आणि आमकां दिल ना, आमकां कन्सिडर केल ना. आय हॅव इवन सेंड रिकमेंडेशन्स लास्ट टाइम, आमकां केल ना. आय एम ब्रिंग इट ऑन रेकॉर्ड इन द हाऊस बिकॉज तुका हांवें आयज सांगलें, आतां सांगिल्लें तुवें, तूं म्हाका लिस्ट तयार कर आनी म्हजे कडेन धाड. आय एम नॉट एश्युरिंग यू दॅट 100% आउट ऑफ दॅट लिस्ट वील हॅपन, बट आय वील डेफिनेटली सी टू इट दॅट जॉग्राफिकल employment also happens. It has to happen in all the places, not only in the police, because this what happens. Amge log tingai tax fari kota hai, amge log tingai ek hota hai. It has to happen everywhere, not only in the police. For all vacancies it has to happen because there are exams for every post, whereas in GPSC I find generally coverage. माननीय मुख्यमंत्री, प्रश्नोत्तराचो त्रास सोंपलो. Your mention